Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज आयतारचो दीस देवान ताका आराधन करचे खातीर ताची स्तुती करचे खातीर आनी देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या हर एका उपकाराक अर्घां दिवचे खातीर आमच्या हर एकल्याचें नांव काण हांगासर आपणें दिलां. Amen. तेन्ना आमी सगळीं उबे रावया, दोनी हात आमचे उबारया आनी देवाक उलो मार आमी मागणी करया. बापा, जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या पांयाची मणेजून च्या भुमयेचेर तुका उलो मारचे खातीर आमी आयल्या. तूं आमचो देव जावन आसाय, देखून आमी तुका अर्घां दिता. तूं आमचें सर्वस्व जावन आसाय, देखून आमी तुका अर्घां दिता. 6 दिसांनी तूं आमकां राखलाय आनी हो 7वो दीस दिवन तुका आराधन करचे खातीर तुज्या विशेवांत भागीदार जावचे खातीर आमकां तुवें आपोवन हाडलाय. आमकां आपोवन हाडटना आज हांगासर येवंक जायनातल्या सगळ्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचो, आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या पिडेस्तांचो, मागण्या विसरल्यांचो, मागा म्हूण सांगल्यांचो आनी सगळ्या आमकां आनी आमच्या मागण्याक सताक विरोध रावल्या हर एका भाव भयणीचो आमी उडास काडटा. आमकां दुख्ख येयल्यांक जेजूच्या नांवान आमी बक्षिता आनी सगळें तुज्या अधीन आमी करता. बापा पवित्र आत्म्या, हें सगळें तूं चलोवन व्हर आराधन करतना. सर्गीचे रास आमचे मदें देंवोन येवं दी. सर्गीच्या राजाचे हर एक देवदूत आमकां बोवारी राखोवन दित, सांबाळून दित आनी देवाची खोशी आज परगट जावं दी. आराधन करतना स्तुती करतना सांकळी तुटोवन पडोवन दी. कितें आमच्या जिवितांत काळोख आसा तें तुटोवन पडोवन दी. पिडा शिडा तुटोवन पडोवन दी. दुस्मानकाय तुटोवन पडोवन दी. सैतांचें बळ तुटोवन पडोवन दी. क्रिस्ता विरोधाचें बळ तुटोवन पडोवन दी. देवाचें उतर सत म्हूण मांदिनांतल्याचें आनी उतराक अटॅक केल्ल्याचें बळ हर एक तुटोवन पडोवन दी. बापा, हें प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. आमी सगळीं आतां आमचे उबारया. आनंद बापाक, आनंद पुताक, आनंद स्पिरिताक, त्रिएक देवाक म्हणून मान करया. Arga
आमच्या मदेगात आसच्या त्रिएका देवा तुका आमी मान केलें. तुवें आमचो मोग केलाय. तू आमकां राखताय, सांबाळताय आनी चलयताय. तुज्या मरिपात आमी जियेता. तुज्या मरिपात आमी आसा. तुज्या मरिपात आमचें जिवीत नंदन जालां. बापूत आनी पवित्रत्व जावन आमच्या मदेगात आसून तुका आराधन करचें, तुजी स्तुती करचें. बाप तुवें आमकां फोव केलाय. तुका स्तुती करतना आमची पिडा शिडा तूं गुण करताय. हर एका काळोखाच्या कामांत तूं आमकां सुटका दिताय. हर एक वाटो आमच्या जिवितांत दांपल्ले त्रिएका देवाक आराधन करतना तूं उक्तें करताय. देखून आमी तुका अर्घां दिता. हालेलुया, हालेलुया. आनी एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिया. जय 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 धन्या देवाक. जय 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 क्रिस्तारायाक. जय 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 पवित्र आत्म्याक. जय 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 त्रिएक देवाक. कित्याक आयचो दीस दिवंक आमचो देव कारण जावन आसा. हालेलुया, ताचें नांव त्रिएक देव बकार आमकां जिवीत ना. त्रिएक देव बकार आमकां सडवण ना. त्रिएक देव बकार देवाची काकूट ना. हालेलुया. त्या देवाक आमी मान कर म्हणया. जय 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 धन्या देवाक. Jai
जय जय पवित्र नाम, जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 पवित्र नाम, जय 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 त्रिएक देवा. मोग केला आमचो, मोग दिला आमचा, मोग केला आमचो, मोग दिला आमचा. कर्ज दान करूया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय, कर्ज दान करूया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय, जय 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 धन्य देवा, जय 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 ख्रिस्ताराया, जय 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 धन्य देवा, जय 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 ख्रिस्ताराया, जय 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 पवित्र नाम, जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 पवित्र नाम, जय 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 त्रिएक देवा. भक्तांची भोगसून स्वीकार केला आमचा, भक्तांची भोगसून स्वीकार केला आमचा. हलक्या मनान गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय, हलक्या मनान गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय, जय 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 धन्य देवा, जय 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 ख्रिस्ताराया, जय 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 धन्य देवा, जय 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 ख्रिस्ताराया, जय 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 पवित्र नाम, जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 पवित्र नाम, जय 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 त्रिएक देवा. पदकामची भोगसून स्वीकार केला आमचा, पदकामची भोगसून स्वीकार केला आमचा. हलक्या मनान गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय, हलक्या मनान गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय. पदकामची भोगसून स्वीकार केला आमचा, पदकामची भोगसून स्वीकार केला आमचा. हलक्या मनान गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय, हलक्या मनान गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय जय, जय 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 धन्य देवा, जय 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 ख्रिस्ताराया, जय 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 धन्य देवा, जय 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 ख्रिस्ताराया, जय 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 पवित्र नाम, जय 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 त्रिएक देवा. होय सम्या पदकां बगसून ताणें आमकां स्वीकार केला. कितलोय व्हडलो कोनिगार जावं दी, कितलोय व्हडलो पातकी जावं दी, कितलोय व्हडलो खोटो मनीस जावं दी, क्रिस्ता लागीं येवन क्रिस्ताक तो उलो मारीत जाल्यार ताची पदकां बगसतात. हालेलुया, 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 हालेलुया. तेच सोम्याचें नांव आमकां सुटका दिता, सोडवण दिता, आमकां जिवीत दिता, आमकां बचाव करता, आमकां आशिर्वादांनी भरता. तेच सोम्याच्या नांवाक गीत गावन आमी म्हणया, पदकां बक्षिल्ल्या, पवित्र केल्ल्या, आशिर्वादांनी भरिल्ल्या, काकूळ दाखयल्ल्या, सुटका दिल्ल्या, पिडाशिडा गूण करच्या त्याच नांवाक सोम्याचें नांव कितलें वर्तें नांव. सोम्याचें नांव सदां सदैव जावं, सोम्याचें नांव हरसिल्लें जावं, सोम्याचें नांव गायता सगलो गांव म्हणून. Somnia
सम्याकडे असो फकत मोग मात Amen. बक्षूंक तयार हर एक घडये भितर तो विसरून सोडता ताजो मोग विशेष जावन आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. त्या सोम्यान ताजे रक्त मारिपात ताजो मोग दाखयला त्या देखून त्या रक्ताच्या सत्तेक आमी महिमा दिवया आनी ते रगत आमकां त्या लावन दी आमकां अभिषेक करून दी हे रक्ताचें गीत आमी गायता आसतना आमच्या जिवितांतलो हर एक शिराप हर एक वायट हर एक पाताक हर एक मलगड देवन कितें आयलां तें सगळें नपयस जावन दी हालेलुया Hallelujah. Nana maka somia tuja characta,
तकले रे सोम्या शेणे तुझे रगत मुझ्या तकले रे सोम्या निवार म्हाका वाईट काम आतांनी सदा निवार म्हाका वाईट काम आतांनी सदा आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया हालेलुया नितळ म्हाका कर तू तुझ्या करतां पवित्र म्हाका कर तू अमोलिक रक्तां नितळ म्हाका कर तू तुझ्या करतां पवित्र म्हाका कर तू अमोलिक रक्तां सारे तुझे रगत मुझ्या कुडीच्या विश्व्या सारे तुझे रगत मुझ्या कुडीच्या विश्व्या जैत म्हाका लाभयतो जिणयेच्या पैना जैत म्हाका लाभयतो जिणयेच्या पैना आले हालेलुया हालेलुया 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 नितळ म्हाका कर तू तुझ्या रक्तां पवित्र म्हाका कर तू अमोलिक रक्तां नितळ म्हाका कर तू तुझ्या रक्तां पवित्र म्हाका कर तू अमोलिक रक्तां सारे तुझे रगत मुझ्या कुडीच्या विश्व्या सारे तुझे रगत मुझ्या कुडीच्या विश्व्या जैत म्हाका लाभयतो जिणयेच्या पैना जैत म्हाका लाभयतो जिणयेच्या पैना आले हालेलुया हालेलुया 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 क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां जैत दिला क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां आशिर्वादीत केला क्रिस्ताच्या रक्तान आमचेर काकूळ दाखयला क्रिस्ताच्या रक्तान मालगडतान देवनेलो शिरा पुसून काडला आतां आमी पवित्र भाग्यवंत आनी नित्यवंत जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 इतलो वेळ देवाक आमी आराधन केलें त्या देवाचें उतर आयकुच्या खातीर आमी देवाचो आदार आमी मागया आदार म्हाका तूं सोम्या आदार म्हाका तूं जिणयेंत आदार म्हाका तूं सोम्या म्हणलें गीत गावन देवाचें उतर आयकुच्या खातीर देवाचें उतर प्रगट करचे खातीर देवाच्या कुशे प्रकार प्रगट करचे खातीर देव कितें उलयता वा सर्गीचो संदेश प्रगट करचे खातीर आज देवाचो आदार आमी मागया आदार म्हाका दी सोम्या आदार आदार म्हाका तूं सोम्या जिणयेंत आदार म्हाका तूं सोम्या आदार म्हाका तूं सोम्या जिणयेंत आदार म्हाका तूं सोम्या जिणे म्हजी उजवाडां उजवाडां तुजी जिणे म्हजी उजवाडां तुजी आदार म्हाका तूं सोम्या जिणे म्हजी उजवाडां तुजी आदार म्हाका तूं सोम्या आदार म्हाका तूं सोम्या जिणयेंत आदार म्हाका तूं सोम्या आदार म्हाका तूं सोम्या जिणयेंत आदार म्हाका तूं सोम्या जिणे म्हजी उजवाडां तुजी जिणे म्हजी उजवाडां तुजी आदार म्हाका तूं सोम्या जिणे म्हजी उजवाडां तुजी आदार म्हाका तूं सोम्या कश्टाच्या सागरान बुडोन सोम्या बिरणे नांव जिये
तुझो देव सांभाळवर सोमिया तुला तुझो देव सांभाळवर सोमिया तुला आधार मका तू सोमिया जनिये आधार मका तू सोमिया आधार मका तू सोमिया जनिये आधार मका तू सोमिया जिनी मोजी उज्वलांत जीव आधार मका तू सोमिया जिनी मोजी उज्वलांत जीव आधार मका तू सोमिया सोमिया ह्या संवसारांत आम्ही उजवाडान जियोचे जाल्यार तुजो आधार म्हाका जाय तुज्या उतराचो आधार म्हाका जाय तुज्या उतराचें बळ म्हाका जाय ते देखून तुजें उतार आयकोवच्या खातीर आमकां आमी तुका समर्पण करता तूं आमकां चलय हे दोळ तुका आराधन करून आमकां फाव केले आतां तुजें उतार आयकत आसतना देवाच्या कुशे प्रकार सर्गींच्या राजाच्या संदेशा प्रकार देवाचे उतार प्रगट करूंक तो म्हाका करपा दी आयकत्राचे काळीज तो माक अशें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी जेजूच्या नांवान आमेन. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा देवाची स्तुती केलें आतां देवाचे उतार आयकुचे खातीर एक घडी बोर आमी पवित्र आत्म्याची मजत मागया. पवित्र आत्म्या तो आमचो मजतदार रोमन्स 8:26 प्रकार आमच्या स्कतकायांत आमकां तुजो आदार कितें आमकां गरजा तें सगळें देवास तावन जोड दिवचें तुवें जावन आसा तूं जाणवयसो आत्म जावन आसाय त्या खातीर आज तुजें उतार प्रगट करूंक तुजी कृपा तुजें बळ तुजी मजत मागता आनी कोण हो संदेश आयकता तांकां तुज्या कृपेन बर तुज्या उतरां थंय ओड देवा थंय परतुंचें हें करतें भक्त तांकां फावो कर काळो कोतां उजवाडाक येवचें तसलें आनी देवाच्या उतरांतली सकत आनी आपणोवचें तसलें आनी तुका साक्षांक तांकां करपा दी हें प्रार्थना करता बापा तुज्या क्लेस्पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयचो हो संदेश जावन आसा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाक हांवें योग्य जायचें जाल्यार वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत हांवें वसा जाय जाल्यार वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचो संतोश हांवें अनुभव करीत जाल्यार हांवें फस्ट कितें जायचें फस्ट हांवें देवाचो भुरगो जाल्ल्या शिवाय क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत भागीदार जावं म्हाका जायना वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचो संतोश अनुभव करूंक म्हज्या जिवितांत म्हाका जायना. त्या देखून आमी उतार वाचून घेवया लुकाच्या वांजेलांत 20व्या अध्यायांत 27 वळींत 40 वळ पर्यंत आमी वाचून घेवया. पुनर्जिवंतपणा विशयांत सवाल. उपरांत थोडे सदस्य मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हणटात ते जेजू सरशीन येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्री कोण एकलोसो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मोरात जाल्यार ताच्या भावान सरलेल्याच्या स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या बाबाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हूण मोयचेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्ही. तर 7 जाण भाव भुरगीं नासतना मेले. 7 जाण भाव आशिल्ले मलगडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताच्या बायले लागीं लग्न जालें अशें 7 जाण तिजे लागीं लग्न जाले आनी भुरगीं संतत नासतना मेले. शेकीन ती स्त्री मेली तर मेल्ल्याच्या जिवंतपणा जावच्या दिसा
त्या 7 जाणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली. ते 7 जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जिवंतपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न कर्ण घेनात. देवदूतां सारकी ती, कित्याक ती मोरानात ती देवाची भुरगीं, कित्याक ती पुनर्जिवंतपणाक वांटेली जातात. मेल्ल्याक बरो नाशिल्ल्या कडे सरेस्परान अब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण आपयता, तर तो जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्हय, ताका सक्कडी जिवंत आसात. हें आयकून शास्त्रां मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री, तुवें सारकें सांगलें. ताच्या उपरांत तांकां सवाल घालूंक तांकां धैर्य पावलें ना. हांगासर 35वें वाक्य पळोवचें जाल्यार, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जिवंतपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न कर्ण घेनात आनी दिनात. देवदूतां सारकी ती, कित्याक ती मोरानात ती देवाची भुरगीं, कित्याक ती पुनर्जिवंतपणांत वांटेली जातात. आतां क्रिस्ताच्या हांगासर सांगता देवाचे उतार वा जेजू सांगता, क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत हांवें भागीदार जायचें जाल्यार, वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत हांवें वांटेली जायचें जाल्यार, वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव हर एका घडीतांनी हांवें आपणायचें जाल्यार, वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें रक्षण म्हाका वेडो घालचें जाल्यार, फस्ट हांवें देवाचें भुरगें जायचें. हालेलुया. देवाचें भुरगें जायनासतना हांवें जेजू क्रिस्ताच्या त्या पुनर्जिवंतपणांत एक जावंक जायना वा भागीदार जावंक जायना. आतां हांव देवाचो भुरगो कशें जाता? क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाक जिवंतपणांत हांवें एकवट जाय, तो संतोश भोगस जाय जाल्यार हांवें देवाचो भुरगो जाय. आतां देवाचो भुरगो हांवें जायचें जाल्यार हांवें कितें करीत जाय? पयलें क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत एक जायचें जाल्यार हांवें देवाचो भुरगो जायचें. दुसरें क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत एक जाय जाल्यार हांवें सगळ्या संगतीक मोरा जाय. आमेन. हालेलुया. त्या देखून आतां सवाल, देवाचो भुरगो जायनासतना क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत म्हाका वांटेली ना, वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें रक्षण हांव अनुभव करूंक म्हाका जायना, वा क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें संतोष भोगूंक म्हाका जायना, कित्याक हांवें पथकाक मोरा जाय. हालेलुया. पथकाक हांवें मोरा जाय जाल्यार पयलें देवाचो भुरगो जाय. आतां हांवें देवाचो भुरगो कसो जाता? जॉन चॅप्टर 1:12 सांगता, आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक वा जेजूच्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक, वा जेजू मरिपात म्हजी पथकां बोगसल्यांत म्हण विश्वास दवरतल्यांचेर तांकां देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. ती जल्मल्ली रक्ता मांसा वरवीं न्हय, कुडीच्या सैमीक वडणे वरवीं न्हय, बगार देवा वरवीं. हालेलुया. हालेलुया. हांवें देवा थंय जल्म जाय, वा देवा थंय एक जायचें जाल्यार हांवें देवाचो भुरगो जाय. देवाचो भुरगो जायचो जाल्यार सोम्या जेजूक हांवें रिसीव करी जाय, वा देवाचें नांव रिसीव करी जाय, वा देवाचें नांव जेजू क्रिस्त म्हण हांवें रिसीव करी जाय. हालेलुया. हालेलुया. अनभवार्थी करतात ती पुजा देवाक न्हय, देवसाराक म्हणटा. तशेंच जेजूचें नांव सोडून दुसऱ्या खंयच्याय नांवा पटल्यान हांव आसा जाल्यार
क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाचो संतोष वा एकवट वा आशिर्वादां म्हज्या जिवितांत म्हाका पळोवंक जायना. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून जॉन चॅप्टर 1:12 सांगता, आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक वा जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. ती जल्माली रक्ता मांसा वरवीं, म्हळ्यार जेजूच्या नांवाचेर तुवें विश्वास दवरल्या वरवीं, हालेलुया, तुज्या फाटल्यान कितें आसा पळय तें बॅकग्रावंडूच देव नपयस करता. हालेलुया. जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरल्या कुडले हेरिडिटी म्हूण आयलां पळय, हेरिडिटीतून आयिल्लें म्हणटा पळय तें सकट डिलीट जाता. हालेलुया. जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरले कुडले हेरिडिटी कॅन्सल जाता. डॉक्टर विचारता, कॅन्सरची पिडा कुटुंबांत कोणाक म्हणी कॅन्सराचो पिडस डॉक्टर लागीं वचत जाल्यार डॉक्टर विचारता, तुमच्या कुटुंबांत पयलें कोणाक आयलां गे म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. हेरिडिटी म्हळ्यार बापायक या व्हडली मांयक या आबाक या कोणाक आयलां जाल्यार त्या थंय तावन तुका आयलां गी म्हणलें एक सवाल तो विचारता, हेरिडिटी. पूण हांगासर जेजूचें नांव स्विकार केल्ल्या कुडलें तें हेरिडिटी कितें आयलां पळय तें डिलीट जाता. आमेन. मलगडे तावन देवान आयिल्लें कर्ज आसा पळय तें ब्रेक जाता. आमच्या मलगड्यांनी कितेंय केलां जावंक बरो तें आमकां गोत्त ना, ताका आमी कारणी न्ही, आमी जबाबदारी न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक गो बैलां एक रिटीर सेंटराक गेल्ल्या वेळार ते कावन्सिलरा कडेन गेल्ल्या वेळार तो कावन्सिलर म्हणटा, हें तिका कुटुंबां तावन आयलां, हेरिडिटी तावन आयलां. पूण तितलें मात सांगता, पूण ताजें सोल्युशन तो सांगना. हाका कितें करचें म्हूण सांगना, हाका परिहार कितें म्हूण सांगना. हाका परिहार जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर ताणें संपूर्ण विश्वास दवरचो. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरले कडले क्रिस्ताची पुनर्जीवनपण सकत ताका वेडो घालता. आमेन. खंयचेय दुस्मान वा हेरिडिटी या कर्ज ताका अटॅक करूंक शकना, ते ब्रेक जाता. आमेन. हालेलुया, हालेलुया. देवाचो भुरगो जाल्ल्या कुडले कर्ज ब्रेक जाता. आमेन. हेरिडिटी ब्रेक जाता. हालेलुया. परत एक उतर आमी पळया. सांत पावलो रोमांकारांक बरयल्ल्या 4 अध्यायांत 5 वाक्यांत कशी आमची हेरिडिटी ब्रेक जाता की म्हणून खंयच्या संगतीक आमी मोरा जाय, खंयच्या संगतीक आमी मेल्ल्या वेळार आमची हेरिडिटी ब्रेक जाता की म्हणून हांगा सांगता. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवें एक जावन आमी मोरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातले. आमी आतां ह्या ओल्ड थिंग्स हेरिडिटी आमचे तावन ब्रेक जायचे जाल्यार सांप्रदायिक जिविताक हांवें मोरसय. हालेलुया.
वा देवाच्या उतरा विरोध कितें आमी करना आयल्या मागणी आराधना ते सगळे आमचे तावन ब्रेक जाय वा ताका आमी मोरस जाय. कोणी आमच्या विशयान कितें म्हणटा तें आमकां इम्पॉर्टंट न्ही, पूण हांवें मोरस जाय. कित्याक तो मेलो तशें ताजे सवें एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणांत आमी भागीदार जातले. आमी मोरस जाय. हर एका ओल्ड थिंग्साक हांवें मोरस जाय. इसाया प्रवादी सांगता ಇಸಾಯ ಪ್ರವಾದಿ ಸಂಗತ 43ನೇ ಅಧ್ಯಾಯದ 18ನೇ ವಾಕ್यांत सांगता आमी मेल्यार आमच्या जिवितान आमी ब्लेसिंग पळोवंक शकता ओके. आमीन. हालेलुया. पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाकात. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळय हांव एक नवें कार्य करता, आतांच तें उजवाडा येता. तुमकां तें दिसना काय? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयता. रानवट मुंजती म्हजी स्तुती करतल्यो. कोले तशेंच शामरागा कित्याक म्हजे विंचलेल्या परजेक पियोंक दिवं. हांव अरण्यांत उदक दिता आनी सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयता. ती परजां हांवें म्हज्या पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगटतली. हालेलुया. आतां क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणांत हांवें भागीदार जायचे जाल्यार ओल्ड पोरण्या संगतीक हांवें मोरस जाय. कित्याक तो मेलो आनी ताचे सांगता आमी त्या पोरण्या संगतीक ह्या पोरण्या सोल्ल्याक आमी कार्याक आमी मोर रावूं जाल्यार ह्या नव्या सोल्ल्यांत देवान क्रिस्तां मरिपात कसलें आमकां जिवीत दिलां त्या जिविता संगे आमी उरतले. आमीन. हालेलुया. ते देखून पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाकात. आमच्या आवय बापायनी ह्या मालगाड्यांनी पुर्वजांनी अशें केल्ल्या वरवीं आज आमच्या जिवितांत अशें आयलां तें तुवें सगळें उडास काडून उडयचें. तुवें जेजूक तुजो स्वामी वा सडवंदार वा पदकाचें बोगसाणें म्हण तूं रिसीव केलाय वय जाल्यार पोरणे उडासा काडिनाका. ओल्ड कितें आसा तें उडासा काडनाका. संप्रदाय थिंग्स उडासा काडनाका. हालेलुया. तो म्हणटा पळय पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका. आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळय हांव एक नवें कार्य करता. तुजी हेरिडिटी काडून उडोवन तुजो शिराप काडून उडोवन एक ब्लेसिंगाचें जिवीत हांव तुका दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरले कडेन आमी देवाची भुरगीं जाता. त्या दिसता न्हू देवा कडेन कितें आसा तें म्हजें जाता. आमीन. हांव एक ब्लेस्ड पर्सन जाता. हांव एक ब्लेस्ड पर्सन जाता. हांव दुसऱ्यांक आशिर्वाद दितलो एक व्यक्ती जाता वा दुसऱ्यांच्या गरजेक पावसो एक व्यक्ती जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाका. पळय हांव एक नवें कार्य करता. जेजू क्रिस्ताक तुवें रिसीव केल्ले वडलें वा देवाचो भुरगो जाल्ल्या कुडलें तुजें पोरणे कितें आहा पळय तें सगळें ब्रेक जाता आनी त्या दिसता तुज्या जिवितांत ब्लेसिंग रिलीज जाता. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. आनी जेजूक रिसीव केल्ल्या उपरांत तूं कोणाक तूं ब्लेस करताय पळय
तो ब्लेस जाता. आमेन. हालेलुया. अब्राहमाक देव म्हणटा तूं कोणाक आशीर्वाद दिताय की तो आशीर्वादी जातलो. कोणाक तूं शिराप घालताय की तो शिरापी जातलो. त्या देखून देवान क्रिस्ता मरिपात आमकां ब्लेस केला. क्रिस्ता मरिपात आमकां देवाची भुरगीं केला. क्रिस्ताक रिसीव केल्ल्या कुडले ओल्ड हेरिडिटीचे सगळें देवान काण उडयलां आनी त्या दिसतान आमच्या जिवितांत ब्लेसिंग आयलां. आमेन. हालेलुया. ते म्हणटा पुर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाकात. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पण हांव एक नवें कार्य करता. आतां तें उजवाडाक येता. तुमकां दिसना काय. आमेन. हालेलुया. त्या देखून जेजू क्रिस्ताक रिसीव केल्ल्या कडले आमच्या जिवितांत एक आमची मागणी चेंज जातात. आमचे उलोवणें चेंज जाता. आमचें नडतें चेंज जाता. हालेलुया. आमचे आमा बसत विनंती कर म्हणचें आहा पळय तें वेता आनी आमच्या जिवितांत देवाक अर्गां दिवंक आमी सुरू करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचो भुरगो जाल्ल्या कुडले जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरल्या कुडले आमच्या मागण्यांत बदलावण येता. कोणे कोणे बरयल्ले बूक काणून आमी वाचूंक मागणें करूंक सुरू करना. आमच्या देवा लागीं कशें उलयचें वो तो संबंद बापायचो आनी भुरग्याचो संबंद तो कितें जाता एक जाता. हांव देवाचो भुरगो जाल्ल्या कडले देवा कडेन कितें आसा तें सगळें म्हजें म्हणलें एक एनकावंटर म्हाका जाता. हालेलुया. हांव भीक मागतलो व्यक्ती जायना. देवा तुजे कडेन कितें आसा हांव तुजो भुरगो जालां त्या देखून तें म्हजें जावन आसा देखून हांव तुका अर्गां दितां. हालेलुया. त्या देखून सांत पावलो तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता 5व्या अध्यायांत 16 वाक्यांत सदांच कुशली जाया कळनासतना मागा अरिगाडितांनी देवाक अर्गां दिया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. चेंज जाता. हांव देवाचो भुरगो जाल्ले कडले म्हणजे उलोवणें चेंज जाता. हांव देवाचो भुरगो जाल्ले कडले म्हाका मरेकार पीड आसा जाल्यार म्हणजे पिडान ती चेंजीस येता. रिपोर्टान चेंजीस येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून इसाया प्रवादी सांगता पळय हांव एक नवें कार्य करता. आतांच तें तुमकां उजवाडा आतांच तें उजवाडा येता. तुमकां दिसना काय. हांव देवाचो भुरगो जाल्ल्या कुडले त्या दिस म्हजें ब्लेसिंग रिलीज जाता. म्हजी वाडावळ जाता. म्हज्या तोंडार एक परजळ येता. हालेलुया. एक भक्षणाचो स्पिरीट म्हज्या जिवितांत वळटा. कोणाक हांवें अन्याय करूं नजो. कोणाक हांवें कंडेम करूं नजो. कोणाचें नांव हांवें पाड करूं नजो. कोणाचे अस्कतकाय हांवें उखलून धरूं नजो म्हणलें येता. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून 15व्या किर्तनांत सांगता क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत संतोष भोगता तें कितें आसा जें घे म्हण. आमी वाचून घेवया साम 15 पयल्या वळींत हांव एक 2-3 उतरां वाचून घेवया. सरेस्परा तुज्या तम्मांत कोण रावतलो वा क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत कोण एकवट रावतलो. तुज्या पवित्र पर्वताचेर कोण वस्ती करतलो.
निर्दोषपणी जियेता, न्याय नितीन चलता, तो खळसांत सत उलयता, आपल्या जिबे निंदा करिना, तो आपल्या इश्टाक कसलेंच वायट करिना आनी आपल्या पेलाचेर बदलाम घालिना, तो खोट्या मनशाक कांटाळटा पूण सर्वेस्पराक भियेतल्या मनशाक मानान लेखता, तो आपल्या पेलाक दिल्लो सोपूत मोडिना, तो हांगासर नाकाने वाक्य सांगता, खोट्या मनशाक कांटाळता पूण सर्वेस्पराक भियेतल्या मनशाक मानान लेखता, तो आज सर्वेस्पराक भियान कोण जियेता पळय त्या व्यक्तीक मान उणे, त्या सेवकाक मान उणे. हालेलुया. कोणाकडे पैसे आसात, कोणाकडे ग्रेस काय आसा, कोणाकडे बंगलो आसा, कोणाकडे व्हडले गाडी आसात, ताका मान चड. हालेलुया. तो क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत तो एकवटना, म्हणजे तो देवाचो भुरगो जावंक ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खोट्या मनशाक कांटाळता आनी सर्वेस्पराक भियेतल्या मनशाक मानान लेखता, तो. हालेलुया. हालेलुया. आज आमी पळयता जेजूक स्वामी आनी सडवणदार म्हणून रिसीव केल्ल्या उपरांत सैरीक सोदतना हांवें काजार जावचें भुरगें वा हांवें काजार जावचो दादलो तो देवाक भियेता गी वा देवाच्या भिरांतीन आसा गी तें हांव पळयना. तो कितल्या व्हडल्या जॉबार आसा, खंयले ताचें बिजनेस आसा, तो खंयच्या गांवांत काम करता, त्या जाग्याक म्हाका दापोवन व्हरूंक जाता गी. हालेलुया. तो रोमन कॅथलिकांत जाले रोमन कॅथलिकच चेडो जायचे, रोमन कॅथलिकच चेडून जायचे. हालेलुया. तूं क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत असलें चिंता बसलो तूं आनी हांव क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत हांव एकवटना, कित्याक हांव देवाचें भुरगें जावना. हर एका काजार जातल्यान तो देवाचो भुरगो मात्र पळयचय, ताच्या फाटलें खंयचेंच बॅकग्रावंड हांवें पळोवंक नजो. हालेलुया. जर तर बॅकग्रावंड हांव पळयता वय जाल्यार हांव देवाचो भुरगो जावना. हांव क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत हांव एकवटना, तें रक्षण म्हाका मेळना. हालेलुया. हांव खाली एक बिलीवर म्हणलें नाटक मात्र करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, खोट्या मनशाक कांटाळता पूण सर्वेस्पराक भियेतल्या मनशाक मानान लेखता, तो. हालेलुया. क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत हांवें वांटली जायचे जाल्यार देवाचो भुरगो जायचय. आनी कोण पळय देवाक भियोन चलता ताका हांवें रेस्पेक्ट दिते. पैशावाल्यांक न्हय, डिग्रेवाल्यांक न्हय. हालेलुया. व्हडलो स्कॉलरांक न्हय, PhD केल्ल्यांक न्हय. ताची सभा कितली व्हडली आसूं दी, तो देवाक भियोन चलता गी म्हूण हांवें पळयसय. हालेलुया. देवाक भियोन चलतल्याक हांवें मान दिसय. तो जावन असो देवाचो भुरगो. देवाचो भुरगो जाल्ल्या कुडले कोण पळय देवाक भियोन चलता ताका तो मान दिता. आमेन. हालेलुया. ताका क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाचें रक्षण ताका मेळटा. ताका क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण ताका राखता आनी सांबाळटा. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत हांव एकवटलां. हांव देवाचो भुरगो जाला. वी आर गॉड्स चिल्ड्रन म्हणटा पळय. ताणें 15 किर्तन आसा पळय, Psalm 15. ताणें दिसाक एक
10 फावटी मिनी वासी जाय. हालेलुया हालेलुया. कित्याक सबार फावटी आमी ह्या किर्तना विरोधच पाताव करता आनी क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाची सकत आमी होगडयता. त्या देखून एक घडीभर आज आयकल्ल्या ह्या संदेशाक आमी दिंबी घालया. ह्या आयकल्ल्या संदेशाक आमचे जिवीत आज आमी मांडून हाडना जाल्यार देवा कडेन बक्षणे मागया. आनी ह्या उतराक आमी अधीन जावच्या खातीर देवाची कृपा मागया आनी मागणें करया. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाचो संदेश आयकल्ल्या ह्या भुरग्यांक हांव तुज्या अधीन करतां. ह्या उतरा विरोध देवाची भुरगीं म्हणून क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाचें रक्षण ओगडोन कोणी आसा जाल्यार त्या रक्षणांत येवंक तूं नाका कृपा दी. आनी देवाच्या भुरग्यां थंय कसले गूण आसा जाय गे. आनी देवाच्या भुरग्यान खंयच्या रितीन कोणाक मान दी जाय. देवाच्या भुरग्यान देवाक भियेतल्या व्यक्तीक मानान लेखोंक तूं कृपा दी. आज आमच्या जिवितांत देवाक आमी देवाक भियेतल्या व्यक्तीक आमी मानान लेखून जाल्यार देवा कडेन बक्षणे मागया. देवाची काकुळट आमी मागया. आज उलयलो संदेश देवा हांव सरपडटा त्या संदेशा मुखार. त्या संदेशाचे आशिर्वाद म्हाका जाय. क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाचें बळ म्हाका जाय. आज कोणीय संदेश रिसीव करता जाल्यार ताच्या माथ्याच्या केसान पांयाची नाक्षी पर्यंत कसलेय पिडा आसा जाल्यार ती हिलींग जावं दे. हेरिडिटी आसा जाल्यार ती हिलींग जावं दे. मलकडच्यान देवान येयलो शिराप आसा जाल्यार शिराप क्रस आज ह्या उतरा मुखार सरपडोन दी बापा. अशें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. ह्या उतरा मरे पाद देव तुमचेर आशिर्वाद.